आम एस पी मेळ्ळे, एस पी आम सांगला the situation. S P explain कितें केलां, हो आमगे पोटा इश्यू, आमकां लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट करपा नाका. आमी इलिगल कित्याक म्हणटा हेका, हे कोण वेबसायटीचेर बूक कोताय, हे कोण ऑनलायन जस्ट डायल म्हणटाय तेजेर बूक कोताय, हेंगे आत्तां ना, हेंगे पत्ता ना, हेंगो बॅच नाय, हे कोण न्हू. आनी हे येताय आनी आमगे एरिया येताय आनी लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट कोताय. आमी थिंगा वचोन आतां ना जाल्यार आम सांगता, नाजाल्यार हांव हाल्यां मडगांव वचोन भाडें मारताय, हांव हाल्यां वचोन एअरपोर्टाचेर वचोन भाडें मारताय, ते आमकां दितलेय ना. बट हे आमगेले पयलीं सावन गोवोरमेंटान केलो आहा, तुमी पोट बरय हॉटेलाचेर, एअरपोर्टाचेर तूं पोट बरय, तुगे गांवांत तूं पोट बरय. आनी हेका लागोन आनी आयज हे तर कोण दुसरे कोण येताय not registered, तांकां कोण वळखनाय, तांकां बॅच नाय. As a sarpanch I have told them very clearly, आमगे भुरगीं केस्तांव करपा नाय आनी आमी तांकां एलावड करपा दिवपा नाय. इलिगल ट्युरिजम म्हणजे कितें, तुमी येताय ते आतां एप येयलो, गोवा मायल्स is registered, आमी अंडरस्टँड, तेय अंडरस्टँड जाताय, पूण हे पळय वेबसायटीचे कोण येताय they are not registered. So आमी हे स्ट्रीक धरले आनी हांव तुमचे कडेन मागता आमगेलो सपोर्ट तुमकां सदां आहा. आमी बरे भाशेन ट्युरिस्ट, आमगे हिस्ट्री आहा गोंयांत, आमगे टॅक्सीवाल्यांगेली safety of the tourist, security of the tourist. एक ट्युरिस्टाक कितें मेळ्ळें आमी व्हरोन रोखडे परतून दिता, गॅरंटी आहा. हे कोण मनीस तांकां खबर नाय. आमी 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 व्हेरी व्हेरी कन्सर्न आहाय हे आमचे गोंयच्या टॅक्सीचो फ्युचर कितें जातलो. आज आमी सगल्यांनी युनायट जावपाक गरज आहा. सगळे, जावं ते टॅक्सी ड्रायव्हर, जावं ते आमचे सॅक ओनर, जावं ते आमगेले बोट क्रूज मारताय ते, जावं ते आमगे रिक्षावाले, जावं ते आमगे गेस्ट हावस ओनर, जरी तर आमी युनायट जायनाय, this is the last time. हेज्या मुखार आमकां आनी चान्स मेळपाना. We have to unite, नाजाल्यार हे हे आतां अनवॉन्टेड जशे जी एप येयल्याय विदावट रेजिस्ट्रेशन ते कॅप्चर करतले, ते आमकां जियेन दिवपा नाय.